जॉबान आपणाच्या इश्टां बसत मागणें केलें. तेन्नाच देवान तांकां साल्वार केलें. मोगाळ बाबणानो, आयज आमी जॉबाच्या पुस्तकाचें शिकप सोबयतले आनी फाल्यां सावन आमी नव्या पुस्तकाचें शिकप करतले. मोगा इश्टानो, आतां पर्यंत आमी पळयलें की जॉबाच्या अडचण्यां विशीं ताच्या तिनूय इश्टांचेर आमी नदर मारलेली आसली. ताच्या इश्टांचें जिवीत आमी पळयलें. ताच्या पासून जॉबाक कांयच फायदो मेळूंक ना व तांचो कांयच आदार ताका जावंक ना. तर ताच्या इश्टां वरवीं ताजें दूख मात वाडत गेलें आनी ह्या वरवीं जॉबान देवाचें व्हडपण सांगचे सुवातेर आपणाचें व्हडपण सांगूंक सुरवात केली. उपरांत अलिहू ह्या तरणाट्यान मुखार येवन जॉब आनी ताच्या इश्टांक जें कितें सांगूंक जाय आसलें तें सांगलें आनी देवाचें काम ताणें ह्या वेळार केलें. पूण तो जॉबाच्या मोदें आनी देवाच्या मोदें मध्यस्थी करूंक शकलो ना. म्हणून आतां खूद देवूच जॉबाशी उलोवचो आसा आनी हेंच आमी आयज पळयतले. मोगाळ बाबळांनो, देवूच आमचो खरो आनी उत्तम शिक्षक जावन आसा. जेन्ना तुफान उत्पन्न जाता तेन्ना खूद देव जॉबाच्या मुखार हाजीर जाता. दोनया जेजू क्रिस्तानूय आपणाच्या वावरा वरवीं हेंच केलें. ज्या परिस्थितीन लोक आसले त्या परिस्थितीन जेजू क्रिस्त तांची भेट घेता आनी जें कितें तांकां जाय त्या प्रमाणें तो तांच्या बसत करता. आतां आमी जॉबाच्या 38व्या आविसराचें शिकप करुया. मोगा इश्टानो, लक्षांत घेयात की सोरेस्पर देव जॉबा कडेन वावटोळेंतल्यान उलयता. तो रोसनार म्हूण ताजेशी उलयता. इश्टानो, जायते लोक आपणाक व्हड जाणवय आसा अशें दाखलो करतात. तांकां अशें दिसता की जाणवाय फकत आमकांच आसा, पूण तांकां कांयच जाणवाय आसना. कांय प्रश्न जर तांकां विचारले तर ताजो जाबाबूय आमकां तांचे कडल्यान मेळना. मोगा इश्टानो, ह्या इतल्या व्हडल्या संवसारांत मनशाची जाणवाय कितली आसतली आनी मनशाची लायकी कितें आसतली? मनशाचें जिवीत उदकाचेर आयलोल्या बोमाड्या सारकें जावन आसा. तरी पूण मनीस आपणाचें व्हडपण दाखलो करता. असल्या मनशाक सर्वेस्पर देव म्हणटा, जेन्ना हांवें पृथ्वीची बुन्याद घातली तेन्ना तूं खंय आसलो? जॉबाचो 38वो आविसर 5वी आनी 6वी ओळ. जर तूं जाणा तर सांग की तिजें मोजबाप कोणें केलें व तिजें माप कोणें घेतलें? हें तुका खबर आसतलें? ताजी बुन्याद कित्याचेर घातली व तिज्या कोनशाचो फातर कोण जावन आसलो आनी तो कोणें घातलो? मोगाळ बाबळांनो, ह्या प्रस्नाचो जाबाब कोणाच्यान दिवं येता. पृथ्वीचो जो रोसनार आसा तोच ह्या पृथ्वीची बुन्याद घालणारो देव जावन आसा. ताणेंनूच ही पृथ्वी रोसली. ताणें उत्पत्तीच्या पुस्तकांत दाखोळ केल्लें आसा संवसाराची उत्पत्ती कशी केली, केन्ना केली, कित्या पसत केली. हाचे सगळे जबाब आमकां उत्पत्तीच्या पुस्तकांत पळोवंक मेळटा. ह्या सुवातेर रोमकारांक बरयल्ली चीट पयलो आविसर 18 ते 20 वळी जर आमी वाचल्यो तर तातूंत अशें बरयल्लें आसा, खरेंच सत खोटेपणी दामून दवरतात तसल्या देव धर्म नासलेल्या मनशाच्या सगळ्या खोटेपणाचेर देवाचो क्रोध स्वर्गार सावन देंवलोलो
दिश्टी पडून येता. कित्याक देवा विशीं जे वळखूंक जाता ते बरे जाणात. कित्याक देवानूच तांकां तें उक्तें केल्लें आसा. तर पळोवंक जाय तें हेंच, ताची अगणित पदवी, तशें देवपण संवसार रचला ते मेरेन ताणें केल्यात त्या वस्तू उदेशी गिन्यानाच्या दोळ्याक निवळ दिश्टी पडटात. देखून त्या मनशांनी आपल्या कर्तुबाचें कसलेंच नेम लावूंक जायना. मोगाळ बाबडनो, देवाचें उतर जें कितें सांगता तितलें सारकें जावन आसा. रोमकारांच्या पयल्या आविसुराच्या 21 ते 23 वळी प्रमाणें जर आमी पळयलें तर आमकां अशें समजून येता की देव म्हूण जाणा जावन तांणी ताका देव म्हूण मान आनी मोहिमा दिवंक ना, ताचे उपकारूय आठवूंक ना, पूण तांचें चिंतप पोलकें जालें आनी तांच्या मुर्ख्या गिन्यानार काळोख आयलो. तर आपूण शाणे म्हूण समजताले ते केण्ण्याचो माल जाले आनी मरण आसलेल्या देवाची मोहिमा मरतात तसल्या मनशाच्या सुकण्याक सोरपाक ताणें दिली. जॉबाच्या पुस्तकांत देवाच्या उत्पत्ती संबंदी बरयल्लें आसा आनी पावलून म्हटलेल्या प्रमाणे रोमकारांच्या चिठीन देवाची प्रकाशनी आसा. मोगाळ बाबडांनो, सोरेस्पर देव खऱ्यांनीच स्वर्गाचो आनी संवसाराचो रोसनार जावन आसा. तो सगळें करूंक शकता. जॉबाचें पुस्तक 38 आविसर आनी 7वी ओळ. ही ओळ आतां आमी पळोवया. जेन्ना फातोडेच्या नोखेत्रांनी एकठांय जावन गायलें आनी देवाच्या भुरग्यांनी खुशालकाय केली तेन्ना तूं खंय आसलो? मोगा इश्टानो, जशें पवित्र पुस्तकांत प्रस्न आसात तशें त्या प्रस्नाक जाबाबूय पवित्र पुस्तकूच दिता. आतां आमी जॉबाच्या 39व्या आविसरांत पळयतले. मोगाळ बाबडांनो, दोनी देव संवसाराचो रोसनार जावन आसा आनी देवाच्या येवजणे प्रमाणे संवसारांत घडण्यो घडत आसात. देवा बगर संवसार मेल्लो आसा. देवाच्या येवजणे बगर संवसारांत कांयच बरें पडना आनी कांयच बरें जावंक शकना. पावस, वारें, वादळ, तुफान हें सगळें देवाच्याच येवजणेन घडोवन येत आसा. जर ह्यो सगळ्यो गजाली देव घडोवन हाडिना तर हो संवसार मेल्ल्या सारकोच जावन आसा. जॉबाचो 40वो आविसर आनी पयल्या 2 वळींनी कितें बरयलां तें आतां आमी वाचूया. आनी देवान जॉबाक जबाब दिवन म्हटलें, देवाशी वाद करणाऱ्यान ताका जबाब दिवचो. सोर पदवेदाराशी वाद करणारो ताका शिकयतालो. देवान जॉबाक सारकोच जबाब दिल्लो आसलो. तुका कांयच जाणवाय ना आनी तूं सोर पदवेदाराक जाणवाय शिकोवचें धाडस कशें करता? आतां सर्वेस्पर देव जाकोबाक जबाब दिवचो आसा. तो कोण, कितें हें सगळें तो सांगचो आसा. आनी ह्या आविसराच्या 3 ते 5 वळींनी जॉब ताका कितें जबाब दिता तेंय आमकां पळोवंक मेळटा. तेन्ना जॉब देवाक जबाब दिवन अशें म्हणूंक लागलो, पळय, हांव गरीब जावन आसां. हांव तुका कितें जबाब दिवं? हांव म्हजो हात तोंडाचेर दवरतां. हांव एकदां उलयलों पूण हांव जबाब दिवंक शकना. 2 फावटीं उलयलों पूण परत हांव उलोवंक शकना. मोगाळ बाबडांनो, जॉब ह्या सुवातेर म्हणटा की हांव शांत रावंक जाय आसलो, पूण आतां म्हाका समजता की हांव गरीब आनी अस्कोत जावन आसा म्हूण. मोगा इश्टानो, देवाच्या
प्रकाशने वरवीं जॉबाचेर 3 तरेन परिणाम जालो. देवाच्या बाराबर आसलेल्या सोयरिगती संबंदी ताजें आतां कांयच चलनासलें. देवाची आनी ताजी सोयरिगत तुटलेलीच आसली. ताज्या इश्टाच्या सांगाता आसलेली सोयरिगत ताजी तुटलेली आसली. आतां जॉब एकलोच त्या स्वातेचेर बसून आसलो. ताजी कूड आतां ताका साथ दिनासली. तरी पूण निमाणे स्वातेर कितें घडटा हेंच आमकां पळोवंक जाय. जें अजाप केदींच घडलें ना आनी घडूंक शकना, असलें अजाप ह्या वेळार ह्या स्वातेचेर घडटा हेंच आमकां पळोवंक मेळटा. मुखार देव ताका म्हणटा, 40व्या आविसराचे 6 ते 8 वळींनी, आतां तूं दादल्या सारको कमर बांद. हांव तुका प्रस्न विचारतां, तूं म्हाका जबाब दी. तूं म्हजें नितिवंतपण नाच करतलो? तूं नितिवंत जावच्याक म्हाका गुन्यांव लायतलो अशें आयज तुका दिसता? मोगाळ भावणानो, खरेंच देवाचें उतर कितलें बळिश्ट आसा तें पळयात. देवाक कोणाच्यान गुन्यांव लावंक जायत? देव आनी मनीस कोण? मनशाचें जिवीत आनी देवाचें जिवीत पळयात. मनीस ह्या संवसारांत पातकान जियेता, पूण देव आपणाचे येवजणे प्रमाणे ह्या संवसाराचेर आपणाचें राज चलयता. जॉबाचो 41वो आविसर आनी पयल्या 2 वळींनी आतां आमी पळोवया. तूं लिवेथानाक गोळ लावूंक भायर काडूंक शकता आनी तुज्यान ताजी जीब दर्येन आवळून धरून बांदूंक जायत? तूं ताच्या नाकांत दोरी घालूंक शकता आनी तूं ताच्या तोंडांत गोरो घालूंक शकता? मोगाळ बावळानो, आयज आमच्या विज्ञानान जायती उदरगत केल्ली आसा. तरी ह्या सोर भोंवतणीच्या सुवातेर अश्यो जायत्यो गजाली आसात की त्यो आजुनय मनशाच्यान सोदून काडूंक जायना. पृथ्वीचेर आसलेल्या जनावरां संबंदी, सुकण्यां संबंदी आजून सारकी वळख मनशाक मेळूंक ना. तुमी पळयतात, खंयच्याय एका मनशाक सगळेच तरेचें ज्ञान ना, म्हणजे सगळेच तरेची गिन्यान तांकां ना. दुसरे वरवीं आमी अशें म्हणूंक शकता की ताका सगळीच जाणवाय ना. आयज जाणवाय मेळूंक शकता फकत देवा कडल्यान. जो कोण देवाची जाणवाय घेता ताका सगळी जाणवाय आसूंक येता अशें आमच्यांनी म्हणूं येता. पूण देवाची सगळीच जाणवाय कोणाक आसतली? जॉबाचें पुस्तक 42वो आविसर आनी पयल्या 2 वळींनी आतां आमी पळोवया. उपरांत जॉबान देवाक जबाब दिलो, तूं सगळें करूंक शकता आनी तुजी खंयचीच येवजण मनशाच्यान करूंक जावचें ना. हें हांव बरे भशेन जाणा. मोगाळ बावणानो, देव कितें करूंक शकता आनी कितें करूंक शकना हें उलोवचो अधिकार आयज मनशाक ना. कारण देवाची येवजण ही वेगळी जावन आसा आनी मनशाची येवजण वेगळी जावन आसा. जरी देव चुकलो अशें आमच्यांनी म्हणूं येता, पूण देव केदींच चुकना. पूण चुकता फकत मनीस. मनीस आयज जें कितें करता तें फाल्यां विसरून वेता. पूण हो संवसार रोजचीच सावन देव आपणाची येवजण विसरूंक ना. ताणें दिल्ली बासावणी तो आयज विसरूंक ना. जांकां ताणें बासावणी दिली ती बासावणी ताणें पाळ्ळी आनी त्या बासावणे वरवीं आयज तो ह्या संवसाराचेर आसलेल्या सगळ्या भावार्थ्यांक आपणाचो आदार दिता. जॉबाचो 42वो आविसर 4 ते 6 वळींनी आतां आमी पळोवया. हांवें तुज्या विशीं कानांनी आयकल्लें आसलें, पूण आतां म्हजो दोळो तुका पळयता. म्हणून हांव म्हाकाच ल्हान असो मानून घेता आनी धूल आनी गोबर हाजेर बसून पश्चाताप करता.
मोगाळ भावणानो, आतां जॉबाची देवा संबंधी आसलेली येवजण बदललेली आसली. आतां तो देवाचेर वेगळे तरेन विस्वास दवरतालो. मोगाळ भावणानो, जॉब आतां आपणाचें वागणें बदलता. ताणें आतां आपणाक पूर्ण वळखून घेतलेलो आसलो. आपूण देवाच्या मुखार एकदम उणो आसा व एकदम ल्हान जावन आसा हें ताणें वळखून घेतलेलें आसलें. आनी आतां तो आपणाकूच उणो लेखता. आनी आतां देवाच्या बाराबर आसलेली ताची सोयरीगत बदलून गेल्ली आसली. आनी त्याच पासत ताणें दुल्लान बसून आनी गोबराचेर बसून आनी गोबर आपणाच्या कुडीक लावन पश्चाताप केल्लो आसलो. मोगाळ भावणानो, भावार्थान केल्लो पश्चाताप असोच जावन आसा. खरो पश्चाताप आयज करप गरजेचें जावन आसा. पश्चाताप तोंडान करप आनी मनान करप आनी आपणाच्या ओठान उच्चारप हातूंत जायतें वेगळेपण आसा. जो कोण आपणाच्या तोंडान कबूल करता आपूण कोण कितें आनी देव कोण हें जो कोण जाणा ताकाच देवाचो मोग आनी काकूट मेळूंक शकता. देवाचें उतर पवित्र पुस्तक बायबल सांगता, काळोखान आमी चलता आसतना देवाच्या एकचारांत आमी आसाव म्हूण आमी सांगीत जाल्यार सगळें आमचें जिवीत फटकिरें. कित्याक स्वता प्रमाणें आमी जियेना, पूण जसो देव उजवाडांत आसा तशी आमी उजवाडांत चलता जाल्यार एकामेकाच्या एकचारांत आमी आसाव. आनी जेजू ताच्या पुताचें रगत सगळ्या पातकांतली आमकां शुद्ध निर्मळ करता. आनी फुडें देवाचें उतर अशें सांगता, तुमच्या आनी म्हज्या पासत हें उतर चड म्हत्वाचें जावन आसा. आतां आमी तें उतर कितें तें पळोवया. जोआची पयली चीट, पयलो आविसोर आनी नवी ओळ. पूण आमचीं पातकां आमी वळखून घेता जाल्यार देव आमचीं पातकां बक्षिता आनी सगळ्या खोटेपणांतलें आमकां नितळ करता. कित्याक तो विस्वासी आनी प्रमाणीक. जॉबाचें पुस्तक 42 आविसोर 7 ते 9 वळींनी आतां आमी पळोवया. आनी अशें जालें की देवान हीं उतरां जॉबा कडेन उलयल्या उपरांत अलिफज तेमानी हाका देव म्हणूंक लागलो, तुजेर आनी तुज्या दोगा इश्टांचेर म्हजो क्रोध पेटलेलो आसा. कारण जसो तुजो सेवक जॉब म्हज्या विशीं सोत उलयतालो तशें तुमी उलोवंक ना. तर तुमी आतां तुमच्या पासत 7 बैल आनी 7 मेंढरे घेवन म्हजो सेवक जॉब हाजे कडेन चलात आनी तुमच्या पासत ओमारपण करात. म्हणजे म्हजो सेवक जॉब तुमच्या पासत मागणें करतलो. कारण हांवें तुमच्या पिशेपणा वरवीं तुमकां खास्त लावची न्हय म्हणून हांव ताजें मागणें आयकतलों. आनी ताज्या इश्टांनी तशें केलें. 10 वळीन अशें दाखोळ केल्लें आसा की जॉबान आपणाच्या इश्टां पासत मागणें केलें. तेन्नाच देवान तांकां साल्वार केलें. आनी जें कितें जॉबाचें पयलीं आसलें ताच्या परस दोबरादान देवान ताका दिलें. म्हणजे जॉबाक ताजें सगळें परत दोबरादान मेवलें. जॉबाचो 42 आविसोर 11 ते 13 वळींनी आमी आतां पळोवया. तेन्ना जॉबाचीं सगळीं भुरगीं ताका परत मेवलीं. ताजी जी ग्रेस्त आसली ती सगळी ताका दोबरादान मेवली. मोगाळ भावणानो, कितलो देवाचो मोग तो पळया. ताज्या बरोबर ताज्या घरांत आतां सगळें आसलें. जें कितें ताजें संवसारांत नासलें
तें ताका आतां परत सगळें मेवलेलें आसलें. देवान ताका कितें दिलें तें आतां आमी पळोवया. देवान 14,000 मेंढरां ताका दिलीं, 6,000 उंटां ताका दिलीं, 1,000 बैलांचीं जोतां ताका दिलीं, 1,000 गाडवां दिलीं, आनी ताका 7 चेडे जाले आनी 3 चेडवां जालीं. मोगाळ बाबडांनो, देवाचो मोग कितलो व्हड तो पळयात. देवान जें कितें ताजे कडल्यान काडून घेतलें तें सगळें ताका दोबरातान मेवलें. ताजीं भुरगीं ताका परत मेवलीं. आनी उपरांत जॉब 140 वर्सां जियेलो आनी ताणें आपणाचे पूत आनी आपणाच्या चेडवांचीं भुरगीं अशीं 4 पिळग्यो ताणें पळयल्यो. उपरांत जॉब म्हातारो जावन मेलो. मोगाळ बाबडांनो, जॉबाचें जिवीत आमी पळयलें. ताणें खुद आपणाक वळखून घेतलो. ताणें देवाक वळखून घेतलो. आयज आमी ह्या संवसारांत आसात. आमचें जिवीत देवाच्या मुखार उक्तें आसा. आयज आमी कितें करतात हें आमी पळोवंक जाय. आमी देवाक वळखता काय आमी देवा पासून बरेच पयस आसा हें पळयात. मोगाळ बाबडांनो, हांव जाणा तुमकां जायतें दूख आनी त्रास आसात. पूण आयज तुमचें दूख आनी त्रास म्हाका चीट बरोवन कळोवपाक विसरूं नाका. हांव तुमच्या पसत मागणें करूंक पळयतां. तर इश्टानो, ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.